हाय माय फॅमिली, गुड मॉर्निंग. केश हाय तुम्ही? बरी हाय न्हू? आमी बी बरी हाय. कित कोताली? च्या पिली. आनी आयची रेसिपी न्हू तुमकां दाखयता. चिकन सुका कोता. ओके, चोयल्या जालें मगे रेसिपी. आनी मागीर तुमी कित कोताय तें म्हाका सांगल्या जालें. ओके, मागीर मेट तुमकां चिकन कोत्ता येताना. ओके सो गायज, न्हू हेचो चिकन सुक्का करपा हांवें हेचो चिकन घेला. हाफ KGचें धुयलां आनी सॉल्ट लायलो तेका. आनी न्हू तितून जिंजर गार्लीक पेस्ट लायता. ओके, हेचो 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट. आनी हितून टर्मरीक पावडर लायता इंग्रेडियंट्स हेका. आनी चिली पावडर 1 टेबलस्पून हे लायता न्हू. आनी लायम लायतो तेका. आनी 30 मिनट्स रेस्ट करून दवरता लायम लायन. ओके, आनी मागीर दुसरे इंग्रेडियंट फ्राय करपा पियाव 3 पियाव गेले लांब कातरतले. आनी ही सोय हाफ कप हाफ कोकोनट ती हांव फ्राय करतले. आनी 1 चिली घातो तितून. आनी मागीर ग्रायंड करपा ही टॅमरीन घातले. आनी हें घान आतां आलें लसूण घान ही 1/2 इंच आलें आनी लसूण 8 क्लोव्स आहाय ते घान हांव फ्राय करतलें. दाखयता तुमकां. आनी करी लिव्स आनी हांव गरम मसाला यूज करता. ओके, मेट तुमकां. हाचो हांव लिंबू लायता. आख्खो घाता 1 लायम. बरो मिक्स करून दवरता. हाचो ह्यो ऑनियन आतां एशें लांब कातरता. सगळो काट करपाचें एशें फ्राय करपा. सोय आनी ते फ्राय करपा बराबर. आनी होण मारपा मागीर आनी 2 ऑनियन्स बारीक काट करतले. आनी चिली ना ती स्लीट करता लांब कात करता. एशें करून 4 पीसीस करपाचे एशें करून. आनी ऑनियन एशें करून काट केला. आनी होण मारपा आनी 2 ऑनियन्स काट करतले बारीक. आतां फ्रायींग पॅन दवरला. तितून ऑयल घाता. बरी गरम केली ती. ऑयल थोडी घायला. आनी ही लसूण आलें घाता आनी सोय घाता. बरी फ्राय करता. ऑनियनूय घातो ती तो लांब कातल ना तो ऑनियन घातले आनी फ्राय करता बरी. हाचो ऑनियन आनी ती चिली घाता. आनी लायट गोल्डन ब्रावन जावपासा हें करपाचें चिली घान बरें हें करता टेस्ट करता. फ्राय करते गोल्डन ब्रावन जावपा जाय सारको. सोय आनी कितें म्हणटा ते ऑनियन्स. हेचो इतली जाल्या पुरो ही सोय. ओके, हो सेकेंड स्टेप आनी तेजो. आनी मागीर आतां ग्रायंड करता हांव. फर्स्ट स्टेप तो चिकन लायन दवरलें सगळें. आनी हो सेकेंड स्टेप सोय बी फ्राय करपाची. ओके, आतां मगे जाली. काट आनी मिक्सरान घाता. मातशें न्यून दिया. आतां मगे सोय न्यूवली. आतां हें सगळें हितून घाता मिक्सर जारान. आतां हितून हांवें उदक घायला. आनी हितून तेलो गरम मसाला घाता 1 टेबलस्पून. हे चोयन घाता टेस्ट. आनी हल्दी पावडर 1/2 टेबलस्पून. आनी चिली पावडर. हेचो थोडी टॅमरीन घाता. आनी आतां तें ग्रायंड करता. हेचो मगे जालें. दिसतो दवरला चड बारीकूय करपा न्हू. दिसतो करपाचें. ग्रायंड करून जालें. आतां फोण मारता. हेचो फोण मारपा तें कडाई दवरल्या. ती बरी गरम केल्या आनी हितून तेल घाता. तेल घाता. आनी 2 ऑनियन्स हांवें बारीक काट केले. गोल्डन ब्रावन अशें करता. नुस्तें चिली जाय जाल्यार चिली घालपाचें. आतां करी लिव्स घाता हितून.
अशें बरें फ्राय करता हूँ तांचे मुगे जालें हून आनी हांव चिकन घालता बरें करता फ्राय करता बरें कावो करता आनी कुक करता एक 10 minutes इश अशें 10 to 5 minutes अशें करून कावो करून कुक करून दवरला तें आतां ओपन करता आनी मातशें स्टर करता अशें करून आनी हो न्हू पेस्ट घालता हितून सगळो वांटलो तो अशें करून स्लो फ्लेमीचेर दवरता आनी कुक करता बरें ड्राय जावपा जाय सारकें सुकें जावपा जाय सुक्का ओके चिकन सुक्का अशें करून सारकें एक आनी उदक बी कांय नाका तेजे भितर करपाचें सारकें एक चिकनाक उदक सुट्टा न्हू तेजे भितर करपाचें आतां न्हू तितून सॉल्ट घालता हाफ टेबल स्पून तुमगे टेस्ट चोयन घालपाचें एज पर टेस्ट ओके बरें मिक्स करून घेता सारकें ड्राय कोता तें सारकें म्हळ्यार सारकें स्लो हेजी कोणा मॅगी जाय जाल्यार मॅगी घालपाची हांव घायना म्हाका मॅगी नाका आनी सॉल्टाचेरूय कोता आनी कोरिएंडर यूज कोता गार्निशिंग कावो करून तितून कुक करून दवरता अशें करून स्लो जायन दिता हांव सो अशें करून सारकें आनी ड्राय जावपा जाय तें जायतें ड्राय जालें न्हू तें सारकें हें आहा ती सारकी ड्राय जावपा जाय ओके सो अशें करून मागीर चिकन सुक्का रेडी सारकें ड्राय करून गेलां सारकें ड्राय जालां अशें करून इतल्यान दवरपाचें आनी तितून कोरिएंडर घालपाचें आनी बरें मिक्स करून घेता ओके इतल्यान दवरपाचें हांव अशें करून कोता तुमी कितें करून कोत्ताय तें सांगाय म्हाका चिकन सुक्का ओके तुमी बी ट्राय करे ओके and ready to serve. Okay, till then, bye, take care, love you all.